तर ह्या दिसांनी विरेश बोरकार आणि फ्रांसिस्को सिल्वेराच्या मध्ये दोगांच्या मध्ये वाद पेटलेलो आहा आणि त्या वादान एक इशू येयलो म्हणटा पळय तो दोंगरी ब्रिजाचो. तो दोंगरी ब्रिज कोणाक बांदला, कित्याक बांदला, कित्याक तो खंयच वचना म्हणून. आनी विरेशान फ्रांसिस्को सिल्वेराक हो क्वेश्चन केलो, हो ब्रिज कोणाक काय म्हणून. मागीर तेजो प्रत्युत्तर म्हणून मांदूरचो सरपंच अजीत बकाल तेणें म्हणलें कितें, हो ही एक मागणी आसली शेतकारांची की हो ब्रिज तांकां क्रॉस करपाक जावो म्हणून, कित्याक ते सायडल्यान तेन्ना त्या टायमार शेती कोत्ताले म्हणून आनी हो ब्रिज ताका लागून जावो म्हणून हो तो क्लेम करता. आनी पूण आतां ह्या ब्रिजाक अशें जालां की हो वयता पळय तो ब्रिज गेलो म्हणटच ते सायडल्यान दुसऱ्या सायडल्यान डेड एंड आहा. ताका कसलो फायदो ना, कित्याक शेती तर आतां सद्याक कोण रोयना, शेत रोयना आनी ते सायडल्यान सगळें मँग्रोव्स जालेले आहा. आनी हेज्या पयलीं हो ब्रिज बांदच्या पयलीं हो ब्रिज आसलेलो पळय हो पळयता हो, आनी हिंगा ते शेतकार जे आसलेले हो ब्रिज यूज करतले क्रॉस करपाक ते सायडल्यान क्रॉस करून मागीर ही सगळीं शेतां आतां सद्याक तिंगा मँग्रोव्स जाल्या ती सगळीं शेतां. आनी त्या टायमार तरी लोक रोयतालो पूण आतां सद्याक लोक रोयना. आनी हो ब्रिज जो बांदला एक्चुअली तेजो सद्याक तरी कांय यूज ना. तर आमच्या बरोबर आहा प्रोफेसर रामराव वाघ, ह्या दोन पार्टीच्या मध्ये एक न्यूट्रल गो. मिस्टर वाघ, आतां ह्या ब्रिजाचे पळय तुवें आतां जायते फावटी हेजेर इशू घेतलेलो आहा, पूण आतां हो परतून लायमलायटीन येयला कित्याक तेंच्या मदें वाद चल्ला. तर एक ही हें सांगलें कितें अजीत बकालान की हो ब्रिज शेतकारांनी मागलेलो म्हणून. कितें हितून कितें आहा, कितलें आहा पळय हो आतां तुवें जो पयलींचो आमचो असो एक लाकडी हेजो पूल आशिल्लो पळय, थंय पयलीं आमी ते तारी कडेन म्हणटा हांगा तार ती, आनी पयलीं तारीन आमी ह्या शेतांची करमळी खाजत ऑपोजीट आमचें डोंगरी गांव. आनी हो वाठार आतां आमी उबो आसा पळय पूल बांदला हो एक्चुली बिटवीन नेवरा खाजन आनी करमळी खाजन, दामडा खाजन आसा पळय तें आनी हे गांवचो आनी अफळा दोंगजो आनी हे सगळें करमळे पावला. पयलीं तारीन वयताले सगळे, मागीर ते एका कमिटीन पुलाचो हें केलो आनी थंय कॉन्क्रीट खांबे घालून तेजे वयल्यान मागीर तो हेजो स्टील स्ट्रक्चर बी उबो फूट ब्रिज आनी तो करोड जावता, तो हें जालो ऑटोमॅटीक कॉलॅप्स जावपाक लागलो. आतां त्या इतके एक 25-30 वर्सां पयलीं अशें जातालें, मागीर ह्या पुलाची मागणी जाली अशें ते सांगतात पळय की ट्रॅक्टर विक्टर व्हरपाचो हें सगळें. आतां हो जर तूं डिजायन पळयत हांगा हो ट्रॅक्टर व्हरपाक पूल केदो जाया पडटा आनी हो जो डिजायन जाला कित्याक थंयच्यान अप्रोच रोड पूल करपाक एखादो मेळटलो आशिल्लो पूण फुडें थंय वाट बारीक आसा, सो थंय ट्रॅक्टर काय सुटना आनी पयलीं केन्ना सुटनाशिल्लें. आमी केन्ना पळोवना तशें थंय ट्रॅक्टर कोणें व्हेल्या तशें थंय पूल जावन सुद्दां. दुसरें हो जो दोंगरे वयल्यान मागीर भितरल्यान रस्तो आयला हो दुसरे सायडीच्यान दुसरे मानशे कडल्यान दामडाच्या, हो जेन्ना मागीर तेणी प्रपोजल घातलें हांवें ते सगळें तेन्ना RTIच्या अंडर मागून घेतलेले. GSIDCन बांदलो हो पूल, हो WRDन बांदूं ना वा सॉयल कन्जर्वेशन बांदूं ना, हो GSIDCन बांदला खाजनेचेर शेतान. आतां GSIDC खाजनाचे हेजो अनुभव कांयच ना. तेणी कितें थंय सॉयल टेस्टिंग केली कितें केली तोवूय प्रश्न वेगळो आसा. तांकां परमिशन CRZचे तेंचे तेवूय हांवें पळयलें, कॅप्टन ऑफ पोर्टाचें परमिशन पळयलें. आतां कॅप्टन ऑफ पोर्टाचे म्हणणे प्रमाणे हायट इतली वाडोवपाची, हांगा एक्चुली बोटी तसल्यो वचत ना इतले हायटीच्यो आशिल्ल्यो तश्यो, पूण तरी ओके. पूण तुमी हो पूल जेन्ना बांदलो मागीर जेन्ना टेंडर जालें अरावंड 8 करोड काय कितें तरी, त्या वेळार टेंडर जालें फक्त पुलाचें, अप्रोच रोडाचें जालेंच ना. आनी तो तसोच इन हँगींग स्टेट कसो मदीं पूल दोनूय सायडी अप्रोच रोड असो तो तेन्ना 2009 आनी 10 कितें तरी कंप्लीट जाल्लो अरावंड 8 करोड ब्रिज. हय, सो जर तुमी तो फूल ब्रिज बांदपा शेतकाऱ्याक ट्रॅक्टर व्हरपा, तो ट्रॅक्टर कितें विमानान हाडून हांगा दवरपाचो तेजी तुमी कांयच प्रोविजनूच करूनाशिल्ले. म्हणून मागीर तो विशय 2012 इलेक्शनाक खूब गाजलो. म्हाज्या भावान तो कॅपिटलायज केलें ताजेर, तो दाखयलें हें मॉडेल हें कसलें आसता हेजें विकासाचें सिल्वेराचें, आनी ताजेर ताका उत्तरूच नाशिल्लें ताजे कडेन. मागीर त्या वेळार ताका लागून बाकीच्या लोकांचो आनी त्या म्हणसर हांगा कितें जाली शेतां सगळीं आडंग जाली. हांगा त्या म्हणसर शेतां
करपाचें बंद जालें कित्याक फुडले बांद सगळे मोडल्या. म्हणजे प्रायोरिटी कितें आशिल्ली की पयलीं हे सगळे बांद बी घट करपाचे आनी हें करपाचें. आतां ते जे म्हणटा पळय तांचे BJPचे की ह्या बांदा वयल्यान ह्या रस्त्या वयल्यान मागीर सामान व्हरपा जाय, हें व्हरपा जाय, म्हणजे ही खूब व्हडली तुमी फ्युचर प्लॅनिंग पयलींच करून दवरल्या. बांद मागीर मोडटले, तुमकां स्वप्न पडलें ते बांदूच तुमी मोडपा दिवपाचें न्ही. ते बांद रिपेर करपाची टॅक्नोलॉजी त्या सायडीच्यान सुद्दां बार्जीन हेणे हाडून बोटीन हाडून ते सगळें जाता. हेका लागून हो करून हांगसरल्यान रस्तो करप हें जावपाचें ना. म्हणजे एक ही जी पळय आतां जस्टिफिकेशनां दिता ती सगळी एक म्हणजे ताका कांय बेज ना. एक तर म्हणटा ते डिमांड कोणाचें आशिल्लें कितें आशिल्लें ताजें ना. आतां तेजें पळय हें लिस्ट सांगता इतलीं कामां आमी केलीं ती केली. आमदारान कामां करपाकूच जाय. इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. एक आमदार जावन दुसरो येता, ताजो दुसरो येता, हें सगळें जाता. ह्या पुलाचें काम मागीर तो परत जेन्ना MLA म्हणून निवडून आयलो 2017 तेन्ना मागीर परत ताका दसास लागपाक हांगा मागीर एप्रोच रोडाचें टेंडर परत काडलां. तेजे 4-5 कोटी जाले आतां ते करून एप्रोच रोड म्हणून दाखयलो, सगळें दाखयलें. म्हाजे कडेन डिझायन आसा पुलाची, तो फुडलो तेणें एप्रोच रोड दाखयलो. पूण तो पूल आतां एंड जाता फुडें थंय, हांगाच एंड जाला. ताका देंवपाक कांयच ना. ताका कळ्ळें साक म्हणटा तें घातलां. सो पूल बांदून तूं असो वचून वयतलो खंय? एक तर थंय शेतांय ना. आतां म्हणजे शेतां सगळीं पुरवल्या, हें जाल्या, उदक जालां, थंय मँग्रोव्ज जाल्या. पूण ह्या पुलान ते देंवपाक सुद्दां मेळना. सो पूल आतां तुमी बांदून घेतलो जेन्ना तुमी जाणा फुडें अजून हांगा कांयच ना, बांदलो जाल्यारूय तो वेस्ट आसता ते. सो असो हो खर्च करून तुमी इतलो पूल बांदला. ते एकदां हांगा एग्रीकल्चर मिनिस्टरूय आयल्लो, तोवूय आपूस जालो कित्याक. सो ताजेर फुडें अजून कांयच कारवाई ना आनी परत ह्या पुलाचे गोडवे परत घेता हो विकास म्हणून. अशें जर डेव्हलपमेंट जर सिल्वेरान केल्लें आसत आनी जे जाय ते करूना, आतां त्या हेजेर तुमी कित्याक उलयना आमी बाबा हें काम करपाक सोदता, हे सगळे करमळेचे खाजनाचे हे बांदून ही सगळे माणसो सारखे करून ते तुमी उलयना. म्हणजे तूं पुलाचेच उलयता. मिस्टर बाग तुमी म्हणूंक सोदता की हो पूल बांदचे सुवातेर इतलो खर्च करचे सुवातेर समज तर बांद ते केलेले त्या टायमार ते बऱ्याक पडटले जाल्यार म्हणटा ते बांद करपाकूच जाय आनी ते करपाक तेन्ना जाय आशिल्ले. पूण आज म्हाजो असो आरोप आसा की हे सगळे बांद आनी हे सगळे करपाक जे पळय तेणी डॅमेज केल्या तितून सुद्दां हे सगळे सामील आसात, इन्क्लुडींग नेवराचे, दामडाचे. आतां हे पळय हे दामडा, आतां म्हाका सांग दामडा बांद आसा, हो बांद असो गेला, तो जायला परत नेवरे थंय एंड जाला. हे नेवरा खाजन एक्चुअली आमच्या डोंगरेच्या गांवा सकयल आसा, पूण हे नेवरेचे दामडा खाजन. आतां हांगा हे इतले मँग्रोव कश्यो आसा? हांगा बांद बरो आसा, माणसो बरे आसा, वार्षिक पावणी जाता, हांगा चेअरमॅन आसा टेनंट असोसिएशन, जाल्यार हांगा अजुनूय सुकना कशें आसा इतलीं वर्सां. हो बांद आतां कितले वर्सां ताणें आतां खूब बांद बी बांदले म्हणून काल ते सांगताले BJPचे कोण ताचे जाळवणदार म्हणटा ते व्हडले. सो आतां हें कितें हेजें उत्तर कोण दितलो? तूं जर MLA आसा वा MLA ना, तूं हें करून घे मरे, हें शेत सुकोवन दाखय मरे. नेवरा इतके बांद बांदून 8-9 कोटीचो बांद बांदून माणसो करून अजुनूय थंय उदक येता. हांगाय बांद आसात, उदक येता. हे नेवरा खाजनाचो दुसरो पार्ट दामडा. जाल्यार तुमी आनी कितें म्हणजे फक्त अशें हे डेव्हलपमेंट तर कित्याक बांदलें तें हांव सांगता तुका. जेन्ना GSIDचो वायस चेअरमॅन तो आशिल्लो, एक कितें तरी प्रोजेक्ट आपलो हांगा करपाचे 2-3 प्रोजेक्ट केल्या ताणें नेवरा भाटयेचो बी. आनी हो प्रोजेक्ट हेका घाईन तेणी केला डिझायन बी, म्हणजे तो एप्रोच रोड बी झक मारूं म्हणून. आनी तातूंत व्हडलें करप्शन जालां. हेजो जो वांटो आसा तो कोणाक पावला तो सोदून काडचो पडटलो. दुसरें हांगा कंपेन्सेशनाक म्हणून तेणी लँड एक्विजिशन जें केलें ताजें कंपेन्सेशन आतां ते दिवपाक भोंवतालो तो, हें हांवें आयकलां. तेजे जे कोण मनीस आशिल्ले ते सगळे मेळून हांगा जागो जो एक्वायर केला, म्हणजे हो पुलाचो न्हय, पुलाचो काय जागो एक्वायर करूं ना कित्याक हो उदकान आसा. तेवटेन थोडो आसा दामडा खाजनाचो, ह्या सायडीक आसा कावच्या खाजनाचो जागो खूब एक्वायर केला. ती नांवां तुमी पळया कोणाची आसा ती, आनी तांकां कितले पयशे पावले ते पळया. आतां ते जाग्यार काय अजून कांयच जालें ना, पूण तांकां आतां लँड एक्विजिशनाचे पयशे आतां हालीं पावल्या. लँड एक्विजिशनाचे पयशे दिवंकूच जाय, पूण थंय कितें जालां, वॉट इज द यूज? आतां हांगा कितें करता कितें तुमी? आनी एज पर म्हाका दिसता हें आसा लँड एक्विजिशन जर केलें आनी तो जर पर्पजाक यूज जालो ना जाल्यार दीस लँड हेज टू बी गिवन बॅक, असो कितें तरी कायदो आसा, आतां दिया शेतकाऱ्याक. पूण जे लोकांक इंट्रस्ट आशिल्लो हे पयशे बेगीन कडोवपाचे, त्या लोकांनी बेगीन हे जातकूच लँड एक्विजिशनाचे सुद्दां पयशे घेतल्या आनी ते कोणाक पावले ते आमी नकळो, आनी ते कशे पावल्यात ते. सो असो हो विशय, म्हणजे अशी एग्जाम्पल. आतां
तेणी काल सांगतना आमी फुडें या आमी सांगतना कितें केलां की हो पूल म्हणजे वयलो सटिचेर रस्तो धाकलेवाडाच्या देवळाचें काम आनीक हॉस्पिटल अरे ते सगळ्याचेर जर सिल्वेराचो स्टॅम्प आसा जाल्यार सिल्वेरा पडलो कसो असो जर तूं सिल्वेरा सगळें करतालो आनी तूंच जर तें करूं समर्थ आशिल्लो जाल्यार लोकांनी तुका झिडकारलो कित्याक दोन्ना सो हो प्रश्न आसा न्ही म्हणजे तूं आपुणूच ते कितें सरपंचाचे पंचायतीचे भाशेन कामाची यादी वाचप हें काम केलां तें काम केलां हेका कांय अर्थ ना तुमी फुडाराक सांतनद्रीन कितें करूंक सोदता तें सांगात आनी हो प्रश्न हांव सिल्वेराच्याय म्हणजे BJPच्याय लोकांक विचारता अशें न्ही RGPच्याय लोकांक विचारता तुमी आतां हे अशें बारीक सारीक ह्या विशया वयल्यान एकामेका कडेन झगडटा एक जॉबाचो काय कसलो CMा कडेन मेळपाचो विशया वयल्यान हे आतां एकामेकाचे उणे धुणे काडटात पर्सनल लेवलाचेर पावल्या इतकी लो लेवल डिबेट सांतनद्रीन सद्या चल्ल्या तिका डिबेट म्हणपाची ना ही रस्त्यार हे चलता पळय हेजी झगडी बी कुत्रे माजराची तशी झगडी लोक अशे कमेंट घालता लोकांक टायम आसा तुमची झगडी आयकोपा तुमी काम करा मरे तूं सद्या डिफिडेड आसा तुज्यान जाता तुका गव्हर्मेंट तुजें असं म्हणटा तुज्यान जाता तूं काम करून घे जर तो MLA हे जाय जाल्यार MLA न्हय हेंचेर लक्ष कित्याक दिवपा जाय तूं तुजें काम कर तुज्या कामांतल्यान तूं तांकां जाप दी पूण तूं तें सगळें तुगेलेय मनशां घेवन बसता दरबार भरून हें केलां आपणें तें केलां लोकांनी काम आपणें स्वता पळोवन उलोवपा जाय बाबा हें काम हेडे केलें हें काम हें जालें हें जावपा जाय न्हू आतां हे सद्या इतले डिबेट कितें करता हेका आतां आमी हें म्हणटा तो दुसरो भाग आतां असो देवते सायडल्यान ताजी मजा पळय कितें आसता ह्या सायडल्यान आमी आतां पावल्या तर खास करून दाखोवचें पडटा तो कोणाक खबर ना पळय आनी हांगासर डेड एंड म्हणल्यार हें आनी वचोन हे सायडल्यान पावता तें आनी हे सायडल्यान सगळें आख्खें फूल मँग्रोव जालेलें आहा आनी हे भाशेन हिंगा सद्याक परिस्थिती आहा हे कित्याक कशें कितें आतां हे सायडल्यान एका अप्रोच रोड ना आतां हे देंवतलो जाल्यार हिंगा अप्रोच रोड ना कित्याक ही शेतां जी आसलेलीं हे शेतांक लागून जे पळय तेणी म्हणटा हें केलेलें म्हणून आतां शेतांक सगळीं हिंगा मँग्रोव जालेलीं आहा आनी तेकाच लागून एक प्रश्न हो हें जाता की हेजो यूज कितें काय म्हणून तर आतां हें आतां म्हणटा पळय मिस्टर वाघ तुमी एक प्रपोजल घाललो की हिंगासर कितें तरी ट्युरिजमाचें इको ट्युरिजम करून हय तशें कितें तरी हिंगा करूंक जाता म्हणून तर तुका दिसना आतां हें सगळें फाटली हिस्ट्री हें करचे सुवातेर हें फुडलें आतां चिंतपाचें प्लॅनिंग करपाची गरज आहा म्हणून हेका एटलिस्ट पूण पयलीं आनी एक तूं पयलीं ऑब्जर्व कर तुका याद आसलेली आमी पोरू हांगा आयल्ले हो आतां जो अप्रोच रोड आसा आनी ही जी प्लॅटफॉर्म जो आसा जो रेस्टिंग प्लॅटफॉर्म आसा ताका मागीर एक्चुअली ते वाटूच ना हो एक्चुअली रस्तो मुखार व्हरपाक तो तेणी व्हरूं ना इट वॉज पार्ट ऑफ द जॉब आतां तेणी तेजेर पेमेंट केलें काय हांव नकळो पूण आतां तूं पळय तेजो गॅप कितलो आसतो हो जो आतां तूं आमी उबो आसत तो आनी हो रस्तो तेका कंटिन्युअसन असो देंवला तो आज खंय देंवलो तो पळय आतां हांगा तेणी माती घातल्या आनी बाकीची खडी बिडी घालून तो लिपोवन दवरला पूण तूं थंय तुका कळटलें तेजी हायट आतां 1-2 फीट सुमार आसा म्हणजे हें भितर गेलां हें रोमत चल्लां आनीकूय चल्लां मागीर फाल्यां हें भितर वयतले जर कोणी चुकून असो हांगा आयलो पडोन कितें तरी जातलें न्ही ही रिस्की एरिया आसा आनी हें एक दीस केन्ना तरी भितर वयतलेच आतां तूं आतां जसो म्हणटालो हांव एक्चुअली तें एक जोकींग अशें म्हटलेलें की हांगा बाबा आमी कितें तरी इको ट्युरिजम म्हणजे आमी सिरियस आसा आमी तो प्रपोजल दिल्लो पूण आतां आनी कांयच जायना जाल्यार हांगा एटलिस्ट तें तरी करात कितें तरी इको ट्युरिजम कर हांगा कितें शॉप घालात ह्या रस्त्याचेर एक मार्केट करात विकली मार्केट जाता हांगा काय बरें म्हणजे हांव सिरियसली सांगता कितें तरी बिजनस आसलो ना नुस्तें बिस्तें विकपाचें कितें तरी हांगा करात आनी कोणाक तरी जॉब दियात तुमी जॉब करून पळय आतां सगळे जाण झगडटा दोनूय पार्ट्यो ते हांगा कितें तरी करा मरे सेल्फ हे बी बिजनस आनी हांगा कितें घालात हांगा बरें इको ट्युरिजमाचें कितें तरी प्रोजेक्ट करुया हांगा बरी स्टेज करुया पूण ती बुडो मात जायना हांव नको मागीर फुडें कितें जाय तें कुशीक कितें तरी लायफ हे बी सगळें आसतलें आतां बर्ड वॉचिंग टावर हाजेर जर उबो करीत तो टावर भितर वयतलो हांव नकळो म्हणजे ही क्वॉलिटी जर कामाची आसत कित्याक हितून करप्शन जालां हें हांव तुका क्लियरली सांगता दोनी ह्या रस्त्यान आनी ह्या पुलाच्या कामान आनी मागीरूय अप्रोच रोडांनी करप्शन जालां आनी विदावट करप्शन हें जावचेंच ना आनी
जितलो पळय खर्च तांणी दाखयला म्हणजे खांबे सुद्दां जशें तुमी मांडवी पुलाक जेन्ना अटल सेतूक पडले हेंचो कॉस्ट पळया तुमी कितलो आसतो, हेजो कॉस्ट कितलो आसतलो आनी हो असले आमकां लायटीचे खांबे हांगा डेकोरेटीव कित्याक जाय हांव नकळो. शेतकाऱ्यांक कितें रातचे आमी शेतान वयताले हांगा एक लायट आसची आशिल्ली, पूण असो रस्तो करून हो असो पूल करून एक कितें जालां की हांगा एंटी सोशल एक जे एक्टिविटी जाले ते वाडल्या. आदी त्यो एखादे गांवचे आसतले भायले कोणी आसतले पूण कोण येता कांय कळना न्ही रातचे बी. हांगा सोऱ्याचे बाटल्यो पडलेले आसता, हांगा बाकीचे आनी कितें चलता. सो कोणाचो कंट्रोल आसा हांगा, कंट्रोल कोणाचोच ना. आनी ताका लागून कितें तरी थंय मुखार तरी कितें तरी अशें हें गेट घाला की हांगा बायक बी वयर सरपाक मेळना तश्यो. कित्याक आनी फाल्यां जर कितें जालें हांगा एक कोसळ्ळें जाल्यार मागीर कोण जबाबदार. सो म्हाका दिसता हो जो पुलाचो विशय आसा तो परत हेणी काडला तो अर्थहीन आसा. दीस इज कंप्लीट वेस्ट. हे तुमी आनी एक्झाम्पल परत तुमी दिवं नाकात. ह्या पुलाचो तुमी आतां तो ते कितें सांगता पळय की हांगसरल्यान गाडयो वयतल्यो आनी लोडेड जर गाडी तूं इमॅजीन कर आतां हें आतां हें सकयल गेलां फाल्यां तूं हांगा चिरे बांदार आमकां हें घाल जाय म्हणटलो, रबल घाल जाय म्हणटलो, सिमेंट व्हर जाय म्हणटलो, ह्या रस्त्यान वचपाक शकतलो? कॅन ही गो? हें आनी रोमतलें मरे, गाडी पडटली मरे तेंची. फाल्यां JCB हेजेर जाता मागीर कित्याक बांदला तर? ही कसली हेका वर्ल्ड रिकॉर्ड जालो हो सारको. युजलेस, सगळ्यात युजलेस पूल तेजे बावड्याचें उद्घाटन सुद्दां करूं ना. म्हणजे हांव चॅलेंज करता, तुमी जर म्हणटा हो रस्तो इतको बरो बांदला हें जाला जाल्यार एक तर आमदारान येवन हें उद्घाटन करा ऑफिशियली, नाजाल्यार एक्स MLAन तरी येवन बाबा आपणें केला हो लोकांचें बरें लागून हांगा एक उद्घाटन करून दाखय लोकांक सगळ्यांक आपय बरी एक पार्टी ऑर्गनायज करुया इफीक बी जशी पुलार पयलीं जाताली तशी. आनी लोकांक कळुनी तुमी कसलो डेव्हलपमेंट हांगा केलो तो डोंगरेर. आमचे डोंगरेकाराचे आतां डोंगरेकाराचो प्रतिनिधी म्हणून त्यांचोच BJPचो एक त्याचो काल सदस्य डोंगरेर इतलें काम केलां तितलें काम केलां. डोंगरेर कितें विकास आसा? जे हॉस्पिटल बांदलां, म्हजो भाव MLA आसतना तेणें प्रयत्न करून ते सुंदर अशें हॉस्पिटल करून घेतलें. आतां तो म्हणटा आपणें प्रपोजल घातलेलें तेवूय तूं सगळेच श्रेय तूं आपूण घेता. अरे प्रत्येकाची कंटिन्युटी आसता. तुवें एखादें कितें प्रपोजल घातलो आसतलो पूण तें काम कशें करून घेवप इट डिपेंड्स ऑन द पर्सन. तेणें सांगपा जाय तें अशें आसा तशें आसा म्हणून. ते जर जायना जाल्यार कांय अर्थ ना. आनी ताका लागून एक तर ही जी तेंची डिबेट आसा की ह्या पुलाचेर पावल्या, मरिनाचेरूय पावल्या, मरिनाच्या मुवमेंटान आमी आसात. सो ह्यो गोश्टी तुमी अश्यो करता पळय न्ही, वेगवेगळ्या गोश्टीचे फाटले गोश्टीचे श्रेय घेवं नाकात. आतां तुमी फुडाराक कितें करतले तें सांगात. आतां विरेश जो म्हणटा आपल्याले जितले प्रोजेक्ट जाले हे जाले, आतां तुका एक एडवांटेज विरेशाक अशी कशी मेळ्ळा की एक MLA डेव्हलपमेंट फंड म्हणून मेळ्ळा. सो ताका तो डायरेक्ट आपूण जाय थंय वापरपाक मेळटा. सो तोवूय तुमी कंपेर कर. म्हणजे दोनूय सायडीन हांव सांगता तुमकां आमी तुमच्या अगेन्स्ट अशें हें ना. तुमी काम करात, कोण काम करता ते करात. प्रत्येक जाण आपापले परीन हांगा काम करतलो. आतां हें जें चल्लां तें सगळें इलेक्शनाची पूर्वतयारी ZPची वा आनी कसली तरी. आनी खूब जाणांक आतां पाका फुडल्यान खूब जाण वग्गी आशिल्ले, ह्या पार्टीन आशिल्ले ते आतां त्या पार्टीन केन्ना पावले कोणाक कांय कळुना. असले लोक आयज प्लॅटफॉर्मार बसून डेली प्रेस कॉन्फरन्स जशें कितें सांतांद्रेचेच विशय हे आयज जगान सगळ्यांत म्हत्वाचे आसा. तुमी डेली एक वराच्यो 2-2 वराच्यो प्रेस कॉन्फरन्स पळय घेता न्ही, तितून लोकांक कांय इंट्रस्ट ना. सांतांद्रेच्या लोकांक तर नाच. पूण जेन्ना हे लोकांचे भायर लोकांच्या मुखार पावता देन सांतांद्रे इज बिकमिंग अ जोक. सांतांद्रेन अशेंच चल्लां, असलेच लिडर आसा काय ना अशे प्रश्न आमकां विचारतात, ग्रुपाचेर विचारतात. सो लेवल एक आसती मातशी बरी हें करा.